जेन्ना आमी फायंड आवट केलें, लोकांनी सांगतकीर आमी फायंड आवट केलें आनी आमकां अशें कळून येलें की काणकोणची जी फायर ब्रिगेड आसा ताजो जो नंबर आसा 263311 हो नंबर डायल केल्यार लागना. न लागपाचें कारण इतलें की BSNLचे मॅक्झिमम नंबर्स बंद पडला आनी ताजे बरोबर आमचोय बंद पडला. आतां गेले 29 दीस जेन्ना इन्क्वायरी केली तेन्ना कळ्ळें की गेले 29 दीस हो नंबर बंद आसा. हांचे जे ऑफिशियल्स आसा, सब ऑफिशियल्स मागीर बाकीच्यांनी तो मॅटर ऑलरेडी वेल्या ऑफिसर्सांक, हायर ऑफिसर्सांक कळीत केला, पूण तरी आसतना ताजेर कांयच उपाय ना. आयज काणकोणान पावस सुरू जाल्लो आसा, म्हणजे गोंयभर पावस सुरू जाल्यार काणकोणानूय पडटा आनी काणकोणान मॅक्झिमम झाडां पडपाचो हें चालू आसता पावसा दिसांनी. अशा टायमार जेन्ना एमर्जन्सी सिच्युएशन येतलें आनी फायर ब्रिगेडाचो कॉल फोन नंबर चलपाना तेन्ना लोकांचेर कितें आकांत येतलो हो विशय मातसो म्हाका दिसता खूब गंभीर आसा. ज्या जाग्यार आमचो सभापती आसा म्हणजे ताजी कॉन्स्टिट्युएन्सी, आनी सभापती सदां म्हणटा की आपूण सभापती आशिल्ल्या कारणान आपली सगळीं कामां जावपाक खूब फायदो जाता, पण हांगा म्हाका दिसता खंय तरी चुकता कितें तरी, म्हणून मातशें लक्ष सभापती महोदयान हातूंत घालचें. जेन्ना काणकोणाक मुख्यमंत्र्यान दिसाक भेट दिली तेन्ना तांणी भाशणांत सांगिल्लें की पेडणेच्यान गोंय सुरू जाता, पूण आपूण तशें धरना की काणकोणच्यान गोंय सुरवात जाता अशें आपूण धरता. आनीक काणकोणा हाजे फुडें डेव्हलपमेंट आसा तो मोठ्या प्रमाणांत जातलो. डेव्हलपमेंट जावपाचें सोडात, पूण ज्यो आमच्यो काही सुविधा आशिल्ल्यो त्यो आतां मायनस जायत रावल्यात. आनी काही पॉलिटिशन आख्खें गोंय सांबाळपाक गेल्ल्या कारणान आमचें खुद्द काणकोण खंय तरी शेणपाक लागला काय कितें अशें दिसपाक लागलां. फायर ब्रिगेड ही सामकी एमर्जन्सी सर्वीस, कारण कोणाल्या घराक उजो लागलो कितें जालें जाल्यार पयलीं आमी फायर ब्रिगेडीक फोन करतात. पूण ह्या फायर ब्रिगेडीची परिस्थिती इतली बिकट आसा, 29 दीस जाले की हांगची खंय फोन चलना आनी ताका लागून कितेंय जर कॉल करतलो जाल्यार पयलीं पणजी कॉल करपाचें, पणजेच्यान मागीर हांगेल्या पर्सनल नंबराचेर तांकां कॉल येता आनी ह्या मदीं जवळ जवळ 10 मिनटां वता. आनी स्पॉटार पावपाक 10 मिनटां गेल्ल्या कारणान तुवें जर समज घरा कोणाल्या उजो लागलो जाल्यार हांकां 10 मिनटां जाल्ल्या कारणान घर लासून काबार येता आनी टायम जर न्यूज येता की अमक्या घराक उजो लागलो आनी घर 70 ते 80% लासून 10 लाखाची लुकसाण म्हूण. जर तुमकां खरेंच जर लोकांक एमर्जन्सी सर्वीस दिवपाची आसा, बरी कामां करपाची आसात जाल्यार 29 दीस म्हणल्यार लँडलायन किंवा बाकीचे फोन आसात ते कित्याक लागून बंद आसात असो एक लोकांक मोठो प्रश्न. कारण एमर्जन्सी सर्वीस आसा ताजी लायन जी आसा ती कंटिन्यू चालू उरपाक जाय, पूण हांगा अजब सामकें वेगळेच तरेचें चल्लां आनी ताका लागून नाराजी व्यक्त केल्या. त्याच बरोबर लोक मागता सरकारा कडेन ज्यो एमर्जन्सी सर्विस्यो काणकोणा आसात त्यो खूब सुदारपाची गरज आसा. त्याच बरोबर जी फायर ब्रिगेड आसा तांकां फोन लायन जी आसा ती एक न्ही तर 2 दियात, कारण फायर ब्रिगेड जी सर्वीस आसा ती खूब गरजेची आशिल्ल्या कारणान लोकांनी डिमांड केल्लो आसा. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.